Bapacei, putacei, anipovit at mecenavi, amen. Bomagacha istano, June mainyaso, nimano dis, tachins, sadhya kalacha, bara vyahaptyaso, nimano dis, sonvar. Aich disacha, कार्मेल प्रेरण कार्य मुखांतर आमी करचा नियाळाक तुमका आमी कार्मेल इतिहासक मोगसो स्वागत दिताव. विलापाच्या पुस्तकांतले वासप अध्याय दोन दुसरी ओळ उपरांत दातावन सौदा उपरांत अठरातावन एकोणीस पर्यंत. विळाप म्हळ्यार कितें म्हणून तुमकां कळीत आसतलें. विळाप म्हळ्यार रडणे. बायबलांत असलोय एक ग्रंथ आसा विळाप म्हणून. कोंकणीन म्हणटात तर इंग्लिशांत लॅमेंटेशन. लॅमेंट म्हळ्यार रडचें. कोंकणींत विळाप करचो. कोण विळाप करता, कित्याक करता, आयच्या वाचपांत अपुरबायेच्या रितीन विवर्सला. बायबलांत आमी पळयलें जाल्यार विळापाच्या ग्रंथांत पांच विळापाची गितां आसात. पांच विळापाची गितां आसात. आनी आईचें वासप ह्या दुसऱ्या गितांत हांव विंचलेलें. आमी वाचता वाचता हाचो अर्थ समजून घेवंक प्रयत्न करया. हांव सुरू करतां. जाकोबाच्या सगळ्या निवासांचो सर्वेस्परान दया नासता नाश केला. जुदाचे दुवेची सगळीं कोटी आपल्या क्रोधान ताणें कोसलावन गेल्यांत. राज्य आनी ताच्या फुडाऱ्यांक ताणें धरणीर शेवटिल्यांत बसटायल्यांत. कोणें म्हणचे इज्रायल पोरचे. इज्रायल पोरचा देवाक दुरसोन म्हणटा की सर्वेस्परान जाकोबाच्या सगळ्या निवासांचो दया नासता नाश केला. देव नाश करता गी. इज्रायल पोरजा जर देवाचीच पोरजा जाल्यार ताणेंच विंचून काडलेली, मात्र न्ही ताणेंच सल्लो केल्लो की तुमी म्हजी पोरजा आनी हांव तुमचो देव, तर कशें तो नाश करतलो. पूण इज्रायल पोरजो म्हणटा देवानच नाश केला म्हूण. देवान आमकां सोडून सोडलां. मुखार सून वाचता. सियोनाचे दुवेचे मालगडे धरणीर वगेच बसल्यात. तांणी आपल्या माथ्यार धूळ घाल्या आनी गोणये वस्तूर ते न्हेसल्यात. जेरुजलेमाच्यो तरणाट्यो सुल्यो आपल्यो तकल्यो धरणीक लायतात. भोवनुनी भयणीनो, दूख कितलें आसा गे म्हण सांगल्यार हांगासर आमकां तें दिसून येता. सियोनाचे म्हणजे जेरुजलेमाचे
मालगडे धरनीर वगेच बसल्यात. केदाळ आमी वगेच बसतांव, केदाळ आमी दुकांत आसांव, केदाळाक कांय करूंक मन येना तेदना. वा दुसऱ्यान पिडेन जावं दी वा प्रायेक लागून जावं दी कांय करूंक सकत ना तेदाळा. पूण हांगासर जेरुसलेमाचे मालगडे वगेच बसल्यात दुकान रडण्यान. आनी दुखाचो संकेत जावन माथ्यार दूळ घाल्या, गुण हे वस्तूर ते न्हेसल्यात. आमी दुखांत आसतना, आमी बेजारायेंत आसतना फॅशन करता, हांसोवन खेळोवन उलयता, गांवार भोंवता ना नेंगी. पळय तशें जालां हांगा. जेरुसलेमाच्यो तरणाट्यो चलयो आपल्यो तकल्यो धरणीक लायतात. केदना आमी तकली पोंदा घालून चलता, तकली पोंदा घालून बसता, केदळा आमी निराशी जाता, केदना आमकां लज दिसता, केदळा आमी सूख केल्या तेदना. ह्या पोज्जेक बरवसो ना जाला, त्या देखून धरणीक पोंदा घालून, तकली धरणीक पोंदा घालून ते बसल्यात. हांव मुखार चिता, रोडोन रोडोन म्हजे दोळे हुलपतात, म्हजी अंतरमळां कलकत्ता, म्हजे पोर्जेसो नाच जालो तें पळोवन. भुरगीं आनी दुदाचीं बाळकां शेराच्या रस्त्यांनी झिंट मारून पडटात तें पळोवन, म्हजें पींत साळवून धरणीर पडटा. भोवनी भयणीनो, पोरक्या रायांनी जेरुसलेमाक धाड घाल्या. जेरुसलेम शेर धरणी सोमा केला, देवाळ नास केला. आनी कालच्या वाचपांत आमी समजून घेतलें, केदना परकी रायांनी इज्रायलाचेर धाड घाली, तांणी आसल्लें सगळें लुटलें. हें इज्रायलान मात्र न्हय, सगळ्यांनी जावची गजाल तित्त. भारतांनी तेंच घडलां. आनी केदना एक राय आनी एका रायाचेर धाड घालता, तेदना कितें करता तो, त्या राया कडेन आसल्यो सगळ्यो बऱ्यो वस्तू व्हरता, बऱ्यो वस्तू व्हरता. आनी इज्रायलान ती तशेंच घडलें. तांणी देवाळ नाश केलें, देवाळांत आसलो भांगार दुसरी पयशे जावं दी वा इतर कितें सकड आसलें मोलादीक वस्तू सकड व्हरून गेले. मात्र न्हय, लोकांकी व्हरून गेले. पूण खंयच्या लोकांक व्हरून गेले? कोण गटमूट आसलो, कोण झूज करूंक शकतालो, तसल्यांक मात्र व्हरून गेले. सोड न्हू, तोंड्यांक, भिकाऱ्यांक, दुबळ्यांक, प्रायवंतांक, आंगळ्या पांगळ्यांक ते हांगाच सोडून गेले, हांगाच सोडून गेले. आनी आज जे कोण पाटी उरल्यान पळया, ते हेणे तेणे भोंवते आसात. कित्याक तांकां जेवंक कांय ना, खावंक कांय ना. आनी तेंच आयसो बरो येणार म्हणटा, शेराच्या रस्त्यांनी झिंट मारून पडटात तें पळोवन. कोण? भुरगीं आनी दुदाचीं बाळकां. पळय मगळ भोवन म्हण कसली गत जेरुसलेमाक आयल्या गे म्हूण. तीं मार्गार पडून मरतात तें पळोवन म्हजें पींत साळवडलां. मुखार सून वाचता, घायिल्ल्या मनशा भाशेन शेराच्या रस्त्यांनी झिंट मारून तीं पडटना आपल्या आवयांक ती म्हणटात, जेवंक खावंक खंय आसा? आनी आपल्या आवयच्या हुस्क्यार प्राण सोडतात. आज जेरुसलेमाक असली स्थिती आयल्या की तांकां जेवंक कांय ना, खावंक कांय ना, बुकेन वळवळोन मरते आसात. आनी आवय लागीं विचारते आसा ती भुरगीं, आमकां इल्लें जेवंक दी, आमकां इल्लें खावंक दी, खंय आसा खावंक जेवंक? कांय ना, आवय खंय तान दितली, तिचे लागीं कांय ना.
आनी आवयच्या उस्क्यारच प्राण सोडटात. कशी जायत मुगाळ भावन आनी भिणीनो, खावंक जिवंक नासतना भुरग्यांनी वळवळचें, आवय लागीं खाण विसारचें, आनी आवय लागीं दिवंक कांय ना, आनी उपरांत त्याच भुरग्यांनी त्या आवयच्या उस्क्यार मरचें. चिंतून पळया, चिंतून पळया, जेरुजलेमाक असली स्थिती आयल्या. जेरुजलेमाचे दुवे कोणा कडेन हांव तुका सर करूं, कोणा लागीं तुका हांव कंपेर करूं, तूं कोणा सारकी म्हूण सांगू. सियोनाचे अंकवार दुवे तुका बुजोवचे खातीर कोणा कडेन हांव तुजें तुलन करूं. दर्या परी विशाल तुजो नास, कोण तुका बोरी करीत. दर्या परी विशाल, दर्याची आनी एक कूस दिसना आमकां, तशेंच तितलो तुजो नास, तितलें तुजें डिस्ट्रॅक्शन, तितली पाड तुजी परिस्थिती. आतां जेरुजलेमाक असली परिस्थिती येवंक कारण कोण, कोण कारण? आयच्या वाचपाच्या सुरवेर म्हळें देवान आमकां सांडलां म्हूण, देवान आमचो नाश केला म्हूण. देवान न्ही जावन नाश केल्लो गी, जेरुजलेमाक आज असली परिस्थिती आयल्यार देव कारण गी जावपात आसा. हांव वाचतां, तुज्या प्रावाद्यांनी तुजे पासत फुडकिरी आनी फसोवणीचीं दर्शनां देखलीं, तुजी दुर्दशा बदलोवचे खातीर तुजो गुन्यांव तांणी उजवाडाक हाडलो ना. दर्शनां पळोवन तांणी तुका सांगिल्लीं उतरां फुडकिरी आनी बुलोवणीचीं. हां, मिस्टेक हांगा आसा, देवान नास केल्लो न्हय, इज्रायल पोरजेनच आपणासो नास केल्लो. आज परकी रायांनी येवन तांचेर धाड घालन तांकां आज असली स्थिती आयल्या जाल्यार देव कारण न्ही, तिंच कारण. कित्या कारण? तुज्या प्रावाद्यांनी तुजे पासत फुडकिरी आनी फसोवणीचीं दर्शनां देखलीं. इज्रायलान जायते प्रावादी आयले, फुडकिरे प्रावादी, आनी तांणी कितें सांगलें? लोकांक कितें आयकूंक जाय तेंच तांणी सांगलें, गोडशीं गोडशीं उतरां, तांचे सुखी तांणी दाखोवन दिवंक ना. पळय आपुरबायेन बरयणार म्हणटा, तुजो गुन्यांव तांणी उजवाडाक हाडलो ना, आनी ते उलयल्ले फुडकिरी आनी बुलोवणीचीं उतरां. जायते पोटी अशें घडता मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जो कोण एकलो शिकोवणदार आसा वा मुखेली आसा, ताणें लोकांच्या तोंडा पुरतें उलोवचें न्ही, लोकांक कितें आयकूंक खुशी आसा तें मात्र उलोवचें न्ही, खंयचें उलयल्यार कितले चड मान मेळत, कितले चड झेले पडतीत, कितले चड पयशे मेळतीत, कितले जोरान थाळयो पेटतीत, हें पळोवन एकलो प्रावादी, एकलो शिकोणदार, एकलो मुखेली उलयता जाल्यार तो नीज मुखेली न्हय. ताका तुमचें बरेंपण गरज ना, ताका ताचेंच बरेंपण, तो एकलो स्वार्थी मुखेली. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो, जो कोण आमची सुखी दाखोवन दिता, जो कोण आमकां तिदविता, ताका आमचेर चड मोग आसा सोडणो केदाळाय आमच्या पाटीर तापडच्या मनशाक न्ही, हें सत आमी वळखून घेन हांव. त्या देखून कोणेंय आमकां सूख दाखोवन दिलें जाल्यार, कोणेंय आमकां करेक्शन दिलें जाल्यार आमी कुबाळतांव आनी त्या मनशाचो संगातच सोडून सोडटांव. भोवन निबडिनो, जो कोण आमचेर मोग आसा, जो कोण आमचें बरेंपण आशेता, आमी अभिवृद्धी जायचे म्हूण चिंता, आमी वाडचे म्हूण चिंता, तसलो व्यक्ती मात्र आमकां आमच्यो सुखी दाखोवन दिता सोडणो, आमचेर नीज जावन मोग ना तुल्लो न्ही. इज्रायल पर्जेंत प्रावादी उठले आनी तांणी, आं सकट बरें आसा,
सकट बऱ्या सावन पाड तापडलें. इज्रायल पोरजेन सूख करतना सैती ती सूख म्हण दाखोवन दिली ना. आनी आज त्या खातीर जेरुजलेमाक असली स्थिती आयल्या. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी बनिनो देव आमचेर कसलेच कश्ट धाडिना. आमच्या परिस्थितीक आमच्या आज आमी अनुभव करच्या स्थितीक देवाक बोट चोडचें नाका. खंय सूख आसा म्हणून आमी पळोवया. उपरांत वाचता सियोनाचे दुवे सर्वेस्पराक बोब मार. आतां तुका बाचावी आसा, आतां तुका बाचावी आसा. त्या देखून कितें कर, सर्वेस्पराक बोब मार. दीस आनी रात तुजी दुखां एका वाळा सारकें वाळो. खायंस विराम घे नाका, तुज्या दोळ्यांक विशय दिनाका. दीस आनी रात तुजी दुखां दुखां एका वाळा सारकी वाळो म्हळ्यार सिसरीची दुखां गळय म्हूण न्हय, बेश्टे नाटक कर न दुखां वाळय म्हूण न्हय, पूण नी जावन तुजें पातक तूं वळखताय. तुवें सूख केलाय म्हूण तूं देवा लागीं भोगसणें मागताय जाल्यार तुका बाचावी आसा. उठ, वासप मुखारसून वाचता. रातच्या वेळार हरियेक पाऱ्याच्या अरंबाक विळाप कर. सर्वेस्परा मुखार तुजें काळीज उदका भाशेन भायर वत. तुज्या भुरग्यां बाळा पासून तुजे हात वयर उबार, कित्याक हरियेक रस्त्याच्या कोणशार ती बुकेन मोत सुकोवन पडते आसात. तुवें सुख केल्याय, आतां भोगसाणें माग. देव तुका भोगसितलो ताचे थंय तुका भरवसो आसा. कितल्या पुरबायचें वासप मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. आमच्याच जिविताक आमी सरीकर्ण जायते लिसांवां ह्या वाचपांत हांव शिकयता. आयच्या किर्तनांत ताचो श्लोक असो आसा, तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडाक सदांकाल विसरो नाका. आयच्या वाचपांत इज्रायल पोरजा रडते आसा आपणाक आयिल्ल्या दुर्दशा खातीर. आयचें किर्तन देवा लागीं उलो मारते आसा, बापा तुज्या हिंडाक तूं सोडिनाका. पुरत्यान देवाक बोब मारते आसा. आनी आयच्या वांजेलांत हांवें वाचूंक ना, मातेवासो अध्याय मातेवासो वांजेल आठवो अध्याय वळी पांच आनी सतरा तावन जेजू कशें गूण करता शतपतीच्या साकराक. तशींच पेद्रूच्या सासूमायेक आनी हेर जायत्या जाणांक ते आमी वाचतां. जे कोण जेजूक बोब मारता, जेजू ताच्या आदाराक पावता आनी ताका पिडेंतलो मेल्ल्यांतलो उठयता. पळया कितल्या अपुरबायचें कनेक्शन पयल्या वाचपाचेर, किर्तनांत आनी वांजेलाचेर. प्रार्थुया. सियोना डिसोजा ब्रह्मावर लूसी मचादो पेर्नाल आनी रॉचिल वास मिरा रोड जल्म दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेज जनावी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. भोवन आनी भयणीनो, आज सोनवार मोरये मायेक मान करचो दीस. भक्तीपणान कार्मेल सायबिणीचें नवेन आमी मागया. ए भाग्यवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटा. आपणाकच चरण दसी म्हूण लेखिल्ल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल कुड्यार मोटवेशांनी तुका तांची आवय आनी शरवतीन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांत वेळार तूं ताणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पातयेणेन आनी तीर भरवशान तुजे सरशी आमी येता हांव आनी आमच्यो सर्व गरजो तुजे मुखार तुजे मुखांत्र जेजू मुखार दवरता. एक घडी भर मौन रावून
आमच्या सर्व गरजां पासून आम्ही मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येव, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षितांव, तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां थंडेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुसीचें जेजो. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा पसोत विनती कर. अर्घा मागणे ए भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता. तुवें आमचे खातीर मागून दडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्घां दिता. वडा पातयेन तुजी बेंतीन घाल्ल्या सर्वांक कश्टान वरांतली वायट विघ्नांतली तुवें राखल्याय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिन वस्तांव. ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागणेचे जिवीत जिवंक प्रयत्न करतले. आनी अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावन सर्गींच्या सुखाक आमकां फोवो कर म्हूण मागता हांव तुज्या आनी तुज्या हातीं आसलेल्या जेजू बाळकाच्या कृपे वरवीं. आमेन. आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमेन. भोवन आनी भयणो, तुमकां सुमेस्तान एका पुरबायेचो दीस मागता. पले परत मेळया मोग आसूं. हांव बाब स्टिवन पेरेरा कार्मेल इतिहासक. म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229.